परवाचार बेबो शेतार गेलो आवय सुधाकर बाब कसो आसा? बरो आसा मरे. कितें आमचो बाबू 10वेचे प्रिलिमीक फेल जालो म्हणटात. अरे आतांच्या भुरग्यांक कितें सांगपाचें आसा रे. आमच्या टायमार न्हू मास्टर पट्टी अशी उबी घेतालो आनी फाड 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 करून मारतालो मरे. हात बीन सुजोवन उडयतालो मरे. आनी मास्टरा फुडली बाई न्हू अशी करून चिमटे काडटाली मरे अभ्यास करून हाडिना जाल्यार. आनी बाई फुडली आईक जर सांगलें आई आजच्या इस्कॉलाक वचना गे पोटान दुखता म्हज्या आई धरून फडफडीत मारताली आनी शेपडेक धरून व्हरताली मरे म्हाज्या. कितें हय न्हू आतांच्या भुरग्यांक कितें सांगपाचें आसा रे. आमच्या टायमार आमी भरपूर फोक आला तोंडाचोय बीन आनी हातीचोय बीन. आतांच्या भुरग्यांक डिप्रेशन म्हणे दुयेंस जाता खंय. आमकां तें डिप्रेशन बीन दुयेंस नाशिल्लें आं. आतांची भुरगीं जीव घेवंक वता म्हणटा तोंड घेवंक वता म्हणटा आनी आतांच्या भुरग्यांक आमकां तांची भुरगीं कशी वागपाक पडटा. चल बरें तर हांव वता आनी म्हजो बाबा